सादी गाडी घेवन वचपाचें, दिल्ली वचपाचें, ट्रेनीन वचपाचें, लोकल ट्रेनीन वचपाचें. तुमकां खरी बरी तुमकां कार्पेट घालून तुमकां दिवपाचेंच ना केन्नाच. हांव मागता सरकारा कडेन की हे जे आसा न्हू कोणाचेर कितें प्रॉब्लेम जायत जाल्यार PWD इंजिनियर आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हेका जबाबदार आसतले. जर कोणाची हितूनसून हांव म्हणटा पयलींच तुमकां हांव सांगून दवरता, कोणाचो जीव जर गेलो जाल्यार 10 लाख रुपया न्हू हेचेर कोट्यांनी रुपया घेवपाचे आनी पोलीस कंप्लेंट FIR करपाची. आनी जो इंजिनियर जो इन्चार्ज जो आसा आनी जो PWD मिनिस्टर जो आसा हेचो सगळो खर्च हे मिनिस्टराकडून तेजे स्वताच्या प्रॉपर्टीकून तेणी दिवपाची, गव्हर्मेंटाच्या पयशांतून दिवपाची न्हू. कित्याक लागून हेंकां जबाबदारीन जेन्ना काम जेन्ना आमी दिता तेन्ना जबाबदारीन काम कित्याक लागून करिना, हे कितें करतात सरकाराचो पयसो घालतात. जेन्ना जबाबदारी दिल्या उपरांत जर काम हेंचे कडेन सारकें जायना जाल्यार हेंकां गव्हर्मेंट ऑफिसान बसून कितें फायदो हो म्हाजो तेंकां मोठो प्रश्न पडटा. जर इनकेस कितें जालें आनी हांगा कदाचित घटना व्हडली घडली जाल्यार जो इंजिनियर इन्चार्ज, डिपार्टमेंट इन्चार्ज आनी गोंयचो PWD मिनिस्टर जो आसा न्हू तेका स्वताच्या बॉल्सांतून तेंची नुकसान भरपाई दिवपाची. तेन्नाच हे जाग्यार येतले, नाल्यार जाग्यार येवचे ना. इतलें सांगूंक करता. देव बरें करूं. आतां हेंच्यांनी फाटल्या दिसांनी परत रिटेनिंग वॉल कोर्सा आलेल्यो, हे तुमकां खबर आसा. हेंच्यांनी बेसमेंट जो आसा न्हू हेंच्यांनी थंयसून नवी भिंती काडलेल्यो आसा. फाटल्या दिसांनी कोर्सा आलेल्यो आतां कोणाच्या हेचेर तेंच्यांनी नुकसान भरपाई केल्या ती म्हाका खबर ना. आतां परत तेंच्यांनी रिटेनिंग वॉल काडल्या, ह्यो परत सगळ्यो बँड जाल्लेल्यो आसा आनी पडपाच्या मार्गाचेर आसा. आतां परत ही पळयात तुमी कशी माती वरसून कोसळून तेजेर पडटा, तेजेर लोड येयला आनी वयर तर तेंच्यांनी रँडम मशिनरी केल्ली आसा, रबर सोलिंग रँडम मशिनरी केल्लेली आसा. आतां ती कित्याक लागून केल्लेली आसा की वयली माती आहा ती कोसळूंक पावना पुरो. आतां वयली माती जी रँडम मशिनरी केल्ली रबर सोलिंगची रँडम मशिनरी जी केल्लेली आसा तेजे वयल्यान माती पडटली आनी रबर रँडम मशिनरी करून फायदो कित्याक. तो इंजिनियराक आहा न्हू तेका आमी विचारून करता बाबा तुका जर कळना जाल्यार तूं कितें करपाचें, बाजारांत बसपाचो आनी नाल्ल विकपाचे. नाल्ल सुद्दां विकूंक कळटा जाल्यार म्हाका खबर ना. खोबरें खंयचे, नाल्ल बरो खंयचो, तो हालून खंयचो नाल्ल आहा तो सांगून तुका कळचें ना. म्हणून हांव तुका सांगता की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान हे इंजिनियर प्रशासन हे सगळे मरे तांकां मरे मोद मारला. तांकां कोण विचारिना. कित्याक लागून 30% कमिशन हे 100% कॉन्ट्रॅक्टरासून घेता म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर आपणाक जाय तशी कामां करता. थँक्यू.